अंगणदार किती गेली आमची हे पुढचं म्हणून बरोबर आमची खांडेबार न्हंय जी आसा आनी त्या न्हंयक उड्डण म्हणटी शिरोड्या मतदारसंघांतल्या येवपाची न्हंय आसा पळय बारीक न्हंय ती जॉईन जाता त्या संगमाचेर आमी आज उबी आसात. म्हजे बरोबर आमचे मानाचे आमदार बाबजी गणेश गांवकर हेय बी हांगसर आसात. म्हजे बरोबर दोनूय गांवचे सरपंच म्हणजे जुल्लय तेवढे आमचे दाबाचे सरपंच बाबा श्रीगुरू आणि आमचे निरंकालचे सरपंच बाब मधू खांडेपारकर त्या बरोबर ताजी पंच मेंबर्स बाब श्री अक्षय आणि गीता ही दोगांय हांगसर आसात. त्या बरोबर आमचे एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर श्री मारियो आणि आमचो शैलेश नायक आणि एस्टा इंजिनियर लवंदे ही नांव कित्याक घेता की हे लोक सगळे इन्वॉल्व जावन आमकां निरंकाल गांवाक जी बुट्टी येताली ती आडोवपाक जाय आशिल्ली की बंद करपाक जाय आशिल्ली आनी म्हणून आमी फाटल्या एक सादारणशे 6-8 म्हयन्याक एक इस्टिमेट करपाक लागलो की हाजी सगळी स्टडी करात आनी कितें करपाक उपाय करता स्ट्रॅटेजी उपाय कितें करपाक जाय म्हणटा आनी त्या नुसार अशें लक्षांत येयलें की सिल्टेशन जें जालां पळय न्ही व्हाळाच्या तोंडार किंवा न्हंयच्या तोंडार आनी न्हंय सुद्दां जी आसा पळय न्ही ताजो कोर्स हो डायवर्ट जाल्लो आसा. तर हें जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें नंतर लक्षांत आयलें तेन्ना आमी ताजेर एक उपाय काडलो आनी तो म्हटल्यार ड्रेजिंग करून हें सामान जें आसा पळय न्ही म्हणजे मटेरियल जें आसा पळय तें कुठून काडचें न्हंयचे भायर व्हरपाचें ना न्हंयचे सायडीनच ताका वॉलाचें प्रोटेक्शन जातलें हे पद्दतीन काम करपाक केल्लें आसा. बाब गौरव जो आसा पळय गौरव न्ही हय गौतम तर हाणें हें टेंडर घेतिल्लें आसा आनी आज कामाचो शुभारंभ केल्लो आसा. बरोबर 20 दीस सुमार मेळटात आज तारीख 9 तर मुखाल्ले 20 दिसां भितर कारण पावस खंयच्याय येवंक शकता एकदां पावस आयलो वयर की तुजो हुंवार येवपाक शकता आनी म्हणूनच हांगसर हें जें काम आसा पळय न्ही आयच्या मुहूर्ताचेर शुक्रार आसात आयच्या मुहूर्ताचेर सुरू करपाचें आनी जाता तितले बेगीन इवन 2 मशीन सुद्दां घातल्यार कोता येता कारण जवळ जवळ कितले क्युबिकस मिटर हें रॉ मटेरियल जें आसा पळय न्ही आनीक झाडी जुडी आसा पळय न्ही ती थोडीशी हें करची पडटली आनीक म्हाका खात्री आसा की अंदूच्या वर्साक जेन्ना पावस येतलो पळय न्ही तेन्ना निरंकाल जे फाटल्या 20 वर्सां 30 वर्सां आमी पळयत येयल्ले आसा बुडटा 2 वर्सां दिसां खातीर 3 दिसां खातीर ते जावचें न्ही अशें म्हणून आयच्या सुवाळ्याच्या निमित्तान सगळे आमचे ग्रामस्थ बी सहभागी जाल्ले आसात आनीक हांव म्हणपाक विसरलो आमचो नारायण कामत झडपी आसा पळय न्ही तोय बी हांगसर आयिल्लो आसा आनीक अशे प्रकारे सगळ्यांचे सहकार्य घेवन असे काही प्रोजेक्ट जे आसात पळय न्ही जाचो निरंतर फायदो जो आसा पळय न्ही तो गांवांतल्या लोकांक ह्या भागांतले आसूं किंवा त्या भागांतले आसूं तो निरंतर फायदो जो आसा पळय न्ही म्हणजे लॉंग लास्टिंग इफेक्ट म्हणटा पळय न्ही तो लोकांक मेळपाक जाय बरे परिणाम लोकांक मेळपाक जाय आनी ते नदरेन हें काम जें आसा पळय न्ही बाब गौतमाक सांगून दिसता बरें काम आसा हें म्हणजे मुखाल्ले 10-20 वर्सां 30 वर्सां याद उरतली ते अशें केल्ले कारणान आमकां एवढ्या बुट्टी येना किंवा अशें केल्ले कारणान न्हंयक हांगसर बरें रूप येयलां अशेंय जावंक शकता. तर आज हांगसर जे जमले सगळे तांकां सगळ्या मना पासून देव कर म्हणटा आनी म्हजी उतरां सोंपयता. आज एक बरे कामाचो शुभारंभ आमचे माननीय जलस्रोत मंत्री सुभाष बाबू हेज्या हातीच्यान आमी हांगसर केल्ले आसा. ते करता आसतना आमचे मदीं हांगा हजर आसा आमचे दोनूय सायडीचे सरपंच पंच मेंबर आसा सगळे इंजिनियर आसा कॉन्ट्रॅक्टर आसा. तर हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की हे सगळे जे पळय विशय जे आसलेले न्ही ते हांव खूब तेंप जालो बाबूच्या सारको लागींच्यान काम पळयता. तेणी हे सगळे बारीक अभ्यास करून ह्या डिपार्टमेंटाचो योग्य रित्या कितें कितें आमी उपाय करूं शकता आनी तितूंतलो हो एक जो पळय एक्सपेरिमेंट आज जाता ताचो निश्चितूच फायदो जातलो दोनूय सायडीच्या लोकांक जातलो. आमच्या ह्या सायडीच्या दाबाळ त्या सायडीच्या लोकांक जातलो निरंकालच्या लोकांक जातलो. तेन्ना हांव हें सांगता आसतना भाऊक एक मुद्दाम करून रिक्वेस्ट करता म्हणल्या आसतना सुद्दां की काल पयर हांगा आमगेले सापणाची एक बायलेक कशें आसा की मानयान तिका
कपडे धुवपाक गेल्ले कडेन हे केले दोन्ही पांयाक धरून घासमेलान ती हॉस्पिटलांत आसा 1-2-3 दीस जाले. आता त्या कोतान आमी कितें आसा म्हाजी तुमकां विनंती आसा तें सहज करप शक्य आसा आमकां. लोक जेन्ना पळय कपडे धुवपाक जावं आयदन धुवपाक जे पळय न्हंयक वयता ते अवॉयड करता जाल्यार ती फॅसिलिटी आमकां आमी डिपार्टमेंटाच्या मार्फत लोकांक जर दिली जाय. नोटवंतली हांगा दाबा पूण सगळ्याक जे जाग्याचेर कित्याक संपूर्ण गोंयांक ह्यो अश्यो काही गजाली आसा त्या जाग्याचेर आमकां हे धोके आसा ते अवॉयड कशे आमी करतले तेजेर थोडोसो विचार करून आमी आपली तुमी थोडेशें हें करचें कितें की तेजेर उपाय करचो. आनी सदैव हें करता आसतना तुमचें सहकार्य लाभलां आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंताचे आमी सगळीं कामां करता आसतना आमच्या ह्या मतदारसंघाक सदैव तेजो आशिर्वाद आसा. हांव सगळ्यांक तुमकां येवन हें काम स्टार्ट केलें त्या खातीर चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. माननीय आमदारान आपलें जें सांगलें सुचित केलें कारण मगरां न्हंयक भितर कितलें आसा ती आमी सोदूंक शकनात वा तांकां प्रिवेंट करूंक शकनात आनी तांणी माननीय आमदारान जें सुचित केलां त्या प्रमाणे आमच्यांनी जे ज्या जाग्यार लोकांची वस्ती आसा किंवा वाडे आसा ल्हान ल्हान वाडे आसा थंय धोबी घाट अशा प्रकारची जी उत्तरे कडेन सोय आसा गंगा यमुना ह्या न्हंयचेर सोय आसा तशा प्रकारची सोय हांगसर करपाक जातली. सोलर पंप बसयले जर जाय आनी लोकांक वयर उदक काडून दिवन थंय जर प्लॅटफॉर्म केलो जर जाय जाल्यार लोक सकल आपले आयदन धुवपाक कपडे धुवपाक हे सकल येवचे नात. इवन काही वेळा न्हावपाक सुद्दां लोक आसा पळय त्या उदकाचो वापर करूंक शकतले म्हणजे न्हंयकच देंवल्यार न्हाता अशें ना. त्यामुळे म्हाका दिसता की अशें सिंबॉलीक 3-4 ठिकाणी आमी करचे. माननीय सरपंच आनी आमदाराक म्हजी विनंती आसा की खंय खंय अशे प्रकार जाय पडटले पयलीं हांव रोखडोच इस्टिमेट करपाक लायता आनी तें काम जें आसा तें चालीक लावन थँक्यू.